येवकार सगळ्यांक तुमकां भोव करून सांतांच्या भक्तिकांक देव कृपेन बोल्लोली ही सांज आवडेता. आयज जावन आमी आमच्या सांतांतोनीच्या परबेक तयार जाता. आयज पयलो दीस. आयज तशें सेगीत 13 दीस आमी ह्या जाग्यार मोठे संख्येन जमताल्या. पूण हे पिडेक लागून आनी उपरासले परिस्थितीक लागून आमी शकनात. सगळे भक्तीन आनी भावार्थान ह्या नोवेनाच्या मिसान आमच्या घरांत रावन त्याच कृपेन आमी वांटो घेवया आनी बागीबोन आंतोनीची सुख आशिर्वादां आनी बेसांवां आमचेर तशेंच सगल्यांचेर ह्या संवसाराचेर भोव करून मागून घेवया. आतां आमच्या मिसाची भेट सुरवातेक आमचो मुखेल यादनीक गायना वरवीं उलो मारून आमकां आमंत्रण करतलो. शिताबेन ह्या मिसान वांटो घेवया. हेया हेया तुम्ही सगली देवा गोरा हाता हाती प्रवेश करा भक्ती पडी. या तुम्ही सगळी देवा गोरात हाता हाती प्रवेश करात भक्ती पडी. या तुम्ही सगळी देवा गोरात हाता हाती प्रवेश करात भक्ती पडी. मधुर मोवाळ उतरा आमच्या कानार पडटा. केदो संतोष आमकां ओट्यान व्हडली काळजां तोंडान गळ्ळी गितां. तुम्ही सगळी देवा प्रवेश करात भक्ती पडी. प्रवेश करात भक्ती पडी. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बोगाळ भाव भयणीनो आनी खेरीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीच्या भक्तिकानो. आयज पयलो दीस भाग्यवंत आंतोनीच्या परबेचो सुरवातेचो नोवेनाचो पयलो दीस. आनी आयज वजार आनी हांगासर आयच्या दिसा आमी वर्साक एकठांय जाताल्या ह्या सगळ्या नोवेनांनी. आयज हे परिस्थितीक लागून हें घडना. वेगळे भाशेन हें नोवेन कोण नासतना आमी करता. पूण ह्या टीव्हीच्या माध्यमा वरवीं आमी तुमचेशी येता तुमच्या घरांत एके भाशेन ही मिसाची भेट तेच भक्तीन भाग्यवंत आंतोनीच्या मनाक उबारूंक. तर हेच उमेदीन हे मिसाचे भेटींत आमी वांटो घेवया आनी सुरवातेकूच आमची अस्कोताय ओळखून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somia kakutko, somia kakutko. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ केदी चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचें तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी मागतां, खालत्या काळजान मागतां आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भागिवोन पेद्रूचें दुसरें चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, मळब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचे दाटू लासून घडटलें. तो देवाचो दीस बेगीन पावून आवशेन रावात आनी सगळें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भक्तिवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. तुय प्रमाणीकपण बसतलें. देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो, तांकां तितले उमेदीन निश्कळपण आनी गुन्यांवीन जिवंक वावरात. ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्याक आमच्या सर्वेस्पराचें महात्मेपण तुमचे सोडवणे खातीर म्हूण समजात. देखून तुमी भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां हांवें शिटकायल्यात म्हणटोच चोत्राय दवरात. नाजाल्यार नश्ट्या मनशांची वांकडी वाट धरून तुमी तुमचें तीरपण सांडून वेशात. उर्फाटीं आमच्या सुम्या आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओळख तुमचें सवें वाडून दी. ताका महिमा आतां आनी सासणाक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे पडुपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा पिडकेचे पिडकेन तूंच आमचो आसरो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासणांत सासणाक पर्यान तूं देव. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुता दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून बेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार ओजार आनी वर्सां. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. कितलीं म्हूण वर्सां आमी वाचतल्या. सोबतूर आनी बळ भलायकी आसल्यार पयशी आनी चड करून ती दुखी
बेगीन बोल्लोलीं वो पोकोळ सोद करून सोडटात आनी आमी नाच जाता जबाब सर्वेस्परा पिंकेचे पिंके तूंच आमचो आसरो. उद्गार सर्वेस्पराचे वोट Gazuja, zoj karacie nare sadoja. Zoj sorveć vora, amcom kitlo tu venkela. Zoj sorveć vora, Jezu vormiata tu lojdar. Sorveșfor Dumnezei soveasu. तुमचे सोवेयासो मार्गोप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोव्या. फारिदेवांतल्या आनी येरोदीच्या पक्षांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावंक ताचेशी धाडले. तांणी लागीं सरून अशें म्हळें, गुरुजी तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणाव. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पळयनाय आनी देवाची वाट खरेपणान शिकयताय. तर शेजार पातशायाक पोटी फारीक करची की ना, आमी ती फारीक करची की ना, तांची नाड विद्या ओळखून जेजून तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मांडूंक सोदतात. एक देनार म्हाका हाडून दियात पळोवया. आनी तांणी हाडून दिलो आनी जेजून म्हळें, हें रुपणें आनी बरोवप कोणाचें? तांणी म्हळें, शेजार पातशायाचें. परती पाडून जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार शेजार पातशायाचें तें शेजार पातशायाक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. हें आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानये. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एके इगोर्जेशीन आयताराच्या दिसाक मिसा वेळार मिसाक येतल्यांक गाडयो दवरतल्यांक लुगार पावना जालो. पार्किंग प्रॉब्लम. आयज सगळ्यां लागीं चडशा आमचे लागीं मोटरां आसात. आसलोलो लुगार इगोर्जे लागचो पावना जालो मिसाक येतल्यांक गाडयो पार्क करपाक. आनी ह्या खातीर इगोर्जेचो विगार आनी समितीचे वांगडी हाचेर एक उपाय सोदूंक बसले. आनी तांकां इगोर्जेचे कुशीक एक व्हडलो स्टोर रूम आसलो, एक गुदांव आसलो व्हडलो. त्या गुदांवाच्या दोनयाचो तांकां उगडास आयलो. थंयचो आसा लुगार, व्हडलो गुदांव आसा तांचो आनी व्हडलें कंपावंड आसा. आनी त्या कंपावंडान एक मेकळो जागो आसा, जायतो ओपन स्पेस. ह्या दोनयाशीन आमी हें उतर घालया. आनी कमिटी मेंबर आनी विगार त्या स्टोर रुमाचो दोनूय आसा ताका वचोन मेळ्ळे. आपली प्रश्न ताचे मुखार दवरलो, पार्किंग प्रॉब्लम. आनी ताणें तो मानून घेतलो आनी तांकां सांगलें, बरें आसा, हांव तो दितां. कित्याक आयतार आनी आयताराचो म्हजो हो स्टोर रूम बंद. तो बंद आसता देखूनच ते ताचेशीन गेल्ले. आयताराचो ताचो बंद आसता, ह्या दिसांनी उगतो. आनी ह्या दोनयान तांकां सांगलें, वर्साचे 12 म्हयने तुमी आयताराचे 2 वरांची घोडी ती 2 वरांक सुमार तो दवरात, तुमी उजार करात तो लुगार. पूण एक आयतार वर्साचो तुमकां दवरूंक मेवचें ना. सगळे आयतार दवरात, भायर रावून एक. आनी कमिटी मेंबर आनी विगार खुशाल जालो, ताका तीन वाचलो, ताजे उपकार आटयले.
दे वर व्हेरी हॅपी विथ द डील. काम सादलें. आनी एक आयतार तो दवरूं नाकाय म्हणटा आमी खंय एडजस्ट करूंक शकता, एका आयताराचें व्हडलें प्रॉब्लम न्हय हें ताणें चिंतलें. आनी ताका परत येताना देव बरें करून म्हणून परत येताना एकल्यान हांसून हांसून ताका विचारलें, तुवें आमकां सद्दां आयताराच्या आयतारा मिसा वेळार गाडयो दवरपाक लुगार दिलाय आनी एकूच आयतार दवरूं नाकाय म्हणटाय. रागार जायनाका विचारता म्हूण कित्याक अशें तूं म्हणटाय एक आयतार दिनाय. तेन्ना त्या दोनयान सांगलें, सगळे आयतार तुमच्यान दवरूंक जाता, एक आयतार हांवें दवरूं नाकाय म्हणून सांगलां. कित्याक तुमी जाणा जावपाक, तुमकां कळपाक हो लुगार म्हजो म्हूण. ह्या लुगाराचो दोनी हांव. जर तुमकां हांवें सदांच तर दवरा म्हणून सांगलें, थोड्या तेंपान तुमी म्हणटाले तो लुगार आपलोच. त्या लुगाराचो दोनी तुमीच म्हणटल्यात आनी म्हाका विसरतल्या. त्या खातीर वर्साचो एक आयतार हांगासर गाडी दवरूं नाका, पार्किंग करूं नाका म्हूण हांवें सांगलां. त्याच खातीर दोनी हांव तुमचे लागीं दवरूंक दिल्यार तुमी मागीर विसरतल्यात तो लुगार म्हजो म्हूण. हो तुमचो मालकी हक्क तुमी दाखयतल्यात, रायट ऑफ ओनरशीप आमचोच तो लुगार म्हणटले. आनी जें कितें ह्या दोनयान सांगलें तें सत, तें सारकें आसा, कांय चूक ना तातूंत. आनी हें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी अनुभवता. कोणें आमचे लागच्यान एक वस्त मागून येयली वापरूंक, वो आमी दिली कोणाक वापरपाक, आनी आमी जर खबर करिना जाल्यार तो मनीस मागीर आमकां विसरता. ताका दिसता ती वस्त आपलीच, तें आपलेंच कशें दिसता ताका. त्या वस्तूचो दोनी आपूण मालोक. ह्याच खातीर त्याय दोनयान तेंच सांगलें, एक आयतार दवरूं नाका, उरलेले दवरात. कळपाक हांव दोनी म्हूण. बगाळ भाव भयणीनो, जी वागणूक आमची एकामेका सोबें, तीच वागणूक आयज आमची देवा सोबें जाल्या. आयज मनीस देवाक विसरला, आपुणूच दोनी जाल्ल्या भाशेन जियेता ह्या संवसारान. ह्या संवसाराचो एक दोनी आसा आनी तो दोनी जावन आसा रोचणारो देव. आनी ताणें आमकां ह्या संवसारान एक धाकटीशी जबाबदाऱ्यो कश्यो दिवन धाडल्यात, हें आयज मनीस विसरला आनी देवाक विसरूनच कसो चलता. जायत्या देशांचे फुडारी आपुणूच संवसाराचे दोनी जाल्ल्या भाशेन एकामेकाक धमक्यो दितात, संवसार आपल्या हातान आसलेल्या भाशेन. तुका अशें करतलो, तशें करतलो, बॉम्ब घालतलो, आनी कितें करतलो. आपली शक्ती दाखयतात, कोण मिसायल सोडटा, कोण आनी कितें सोडून दाखयता आपली पदवी. म्हणजे संवसार आपलो. भायल्या देशांत मनशाचें धोरण कशें तें वाचोवें तें सामकें विसरलें. ते म्हणटात वी हॅव एवरीथींग, आमचे लागीं सगळें आसा, वी डोंट नीड गॉड. आमकां देवाची गरज ना, आमकां देव नाका. वी हॅव एवरीथींग. सेक्युरिटी आसा, जॉब आसा, सर्वीस आसा, सगळें आसा. दुयेंत जाल्यार हॉस्पिटलां आसात, वैज आसा. तकलेन मातसो आलाय जाल्यार कावन्सिलींग आसा, जायते कावन्सिलींग करतात, सायकॅट्रिस्ट आसात. वी डोंट नीड गॉड, हें तांचें धोरण जालां. आनीक दुसरे उलयतात हें सगळें केलां तें आमी, आमची टॅक्नॉलॉजी, आमची तकली वापरून, आमची गिन्यान विकमत वापरून हें सगळें आमी केलां. आयज मनीस बडाय मारता. आयज मनीस देवाक विसरला, देखून मनीस आयज निसरला, निसरून पडला. आनी जायते आयज भोगता संवसारान. आमी पळयता कितले आटे विटे मनीस हे सगळें आसोन भोगता. सुसेग ना. जे देवाची गरज ना म्हणटात ते सूख सोदपाक, समाधान सोदपाक सगळ्याक भोंवतात. इंग्लीश भाशेन तांकां ग्लोब ट्रॉटर म्हणटात. म्हणजे देसा देसांनी भोंवतात. फॉरेनर येतात आमच्या हाका, खंय तांकां सुसेग ना, शांती ना. कित्याक देव ना, देवाक विसरल्या. हें सगळें आमी केलां म्हणटा आमी. हें सगळें आमचे वरवीं घडलां. देवान जर आमकां रोसतना एक आमचे तकलेचो धाकटो असो नाट एक लूज दवरलेलो जाल्यार आमी आयज खंय आसतले आसले.
एक तकलेंतलो मातसो इस्क्रू आमचो मातसो एक लूज सोडलेलो जाल्यार जल्माक घालतना आमी आयज खंय आसतले खबरूच आसची नासली. रस्त्यार आसांव, घरांत आसांव, कांय ना, सैराणार आसचें नासलें. आनी असल्या मनशांक आपूण दोनी जाल्ल्या भाशेन चलतल्यांक सगळें आपणा वरवीं मेळलेल्या मनशांक देव कितें सांगता. बूक ऑफ ड्युट्रोनॉमी, दुसरे सुमूर्तीचें पुस्तक, 8वे 17वी ओळ आनी 18वी ओळ कितें सांगता. देव म्हणटा, यू मस्ट नेवर थिंक दॅट यू हॅव मेड युअर सेल्फ्स वेल्दी बाय युअर ओन पावर अँड स्ट्रेंथ. तुमच्याच बळान, तुमचेच शक्तीन हें सगळें भरभराट जाल्या ती तुमच्या हातून न्हय. रिमेंबर that it is the Lord your God who gives you the power to become rich. He does this because he is still faithful today to the covenant that he made with your ancestors. उगडास दवर हें सगळें दिता तें गिरेस्त जावपाक, व्हड जावपाक देवान ती तुका शक्ती दिल्या. इट इज द लॉर्ड हू गिव्स यू द पावर टू बिकम रिच. He does this because he is still faithful today to the covenant that he made with your ancestors. तुमच्या पुर्वजांक जी ताणें बासावणी दिल्ली, सोपूत दिल्लो, तो आयज पासून ताणें पाळला, विश्वास दवरला, विश्वासी रावला त्या सोपुताक. फुडें दोनी देव खर उतरां म्हणटा, नेवर फॉरगेट द लॉर्ड युअर गॉड or turn to other gods to worship and serve them. If you do, then I warn you today that you will certainly be destroyed. देवाक केन्नाच विसरो नाकाय आनी दुसऱ्या ह्या त्या देवांक भोजू नाकाय. तें केल्यार तुजोच भस्म जातलो. यू वील सर्टनली बी डिस्ट्रॉयड. देवाची शिडकावणी हें सगळें दिलां तें हांवें म्हणटा, तुमच्या बळान न्हय. जेजू कितें सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. एक प्रश्न घेवन सादुकीचे आनी हेर पक्षांतले फारिजेवांतले हेरोदीच्या जेजूशी येवन एक प्रश्न हाडटात. आमी पटी फारीक करची की ना टॅक्स सरकाराक, सेजार पातशायाक. आनी जेजू तांचे लागच्यान एक कॉयन मागोवन घेता, एक नाणें मागोवन घेता, ताचेर कोणाचें रुपणें आसा तें विचारता आनी तें सांगता सेजार पातशाय. तशें जाल्यार जो कोण दोनी आसा, ज्या दोनयांक तुमी टॅक्स फारीक करूंक जाय, तुमचें राज्य चलयता तो, संवसारी राज्य चलयता तो, ताका दियात. आनी देवाचें तें देवाक दियात. कितें काय तें देवाचें तें देवाक दिया म्हणटा जेजू. कसलो टॅक्स? देवाक आमचो टॅक्स नाका, देवाक आमच्यो वस्तू नाका, देवाक आमचें दुडूय नाका. देवाक भांगार आनी लोखण एकूच, देवाक माती आनी मोती एकूच, देवाक फातर आनी डायमंड एकूच. आमकां तो डिफरन्स. तर देवाक कितें जाय? कसलो टॅक्स जाय? देवाचें तें देवाक दियात म्हणजे कितें? देवाचें तें देवाक दियात म्हळ्यार देवाचो वेळ देवाक दी, देवाचें स्थान, देवाचो मान देवाक दिवप, देवाचो उगडास करप, देवाक खालती रावप. सांत पावलो आयच्या पेद्रू दुसरे चिटीन आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता, तांकता तितले उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यांवा विणें जेवूंक वावरात. ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्याक. सर्वेश्वराचें मात्मेपण तुमची सोडवणी खातीर म्हूण समजात. देवाक जो विस्वासी आसा, देवाक जो वेळ दिवन चलता, तो असलें जिवीत जियेतलो. कित्याक कितें करचो ना, एक माणसुगेचें जिवीत जियेतलो. हेंच तें देवाक जाय. देवाचें तें देवाक दियात. आमी मात्मेपणान चल्लेले, बरे भाशेन पवित्रपणान चल्लेले. देवाचें तें देवाक. आमच्या गोंयांत जायती दुर्बळकाय आसली कांय वर्सां फाटीं, 30-40 वर्सां फाटीं. आमचीं घरां सादीं आसलीं, वण्टी मातयेच्यो आसल्यो चडश्यो. आयज देवाचे कृपेन, देवाक आर्गां, आमच्यो घरां बरीं जाल्यान.
देवाच्या आदारान. ह्या घरांनी कितें बऱ्यो वस्तूय नासल्यो. त्या मातयेच्या घरांकूच एक ओरातोर हाडपाक लेगून थोड्यांक उपाय नासलो, भावार्थ आसलो, त्या भिरांतीन चलताले. जायत्या घरांनी बेश्टींच कोंत्रेलां आसतालीं, ते वण्टीक मातयेच्या बुराक मारताले आनी कोंत्रेलां कोत्ताले. तीच मागीर ओरातोर तातूंत मागीर मुर्त्यो धरप देवाच्यो. तोच मागीर तांचें रोजार करपाक आलतार. असोच एक दीस एक बेबदो घरा बरोच पियोन आयलो आनी त्या कोंत्रेलांतले ते सगळे देव काडून सकयल दवरले मुर्त्यो आनी आपूण वचून कोंत्रेलांत बसलो. देवाक सकयल हाडलो आनी आपूण वयर बसलो. आयज आमची गोत अशीच जाल्या. देवाक विसोत्ता तो मनीस देवाक सकयल हाडटा, आपूण वयर पाव. हांव व्हडलो, हें सगलें हांवें केलां. हांवें बगाड भाव भयणीनो, हें सगलें देवाचें म्हूण दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकान देवानूच सांग. हांवें तुका शक्ती दिली. देवा बगर आमच्यान कांय जाय. ह्याच खातीर देवाक आमी सदांच दिनवासूंक. देवाक तेंच जाय आमी दिनवासलेले. एक हिंदी भाशेन एक बरें गीत हांवें खंय तरी आयकल्लें, बरीं उतरां ताचीं. गाता रहे मेरा दिल तेरी प्रशंसा बार बार, कैसे करूं मैं धन्यवाद, उपकार मिले प्रभु हजार, तुमको धन्यवाद करते प्रभु, कृतज्ञ दिल से कहते तुमको धन्यवाद, आज धन्यवाद करते प्रभु, आभारी दिल से कहते तुमको धन्यवाद, तुमसे मिली हर खुशी, तुमसे मिली है जिंदगी, काबिल में ना थी कभी, फिर भी दिया तुमने सभी, तुमको धन्यवाद करते प्रभु, कृतज्ञ दिल से कहते तुमको धन्यवाद, आज धन्यवाद करते प्रभु, आभारी दिल से कहते तुमको धन्यवाद. वही दुनिया काय बरी उतरां तुवें जिवीत आमकां दिलां. एक एक मागोन आसलेली वस्त लेगून तुवें दिल्या. सगलें तुजें करता. तुका धन्यवाद. काळजान थान दिनवास. सांत पावलूय आमकां म्हणटा, जाता तें जावं, सदांच दिनवाशी जायात. आनी आमच्या भाग्यवंतांतून ताची परबेक आयज आमी तयार जाता. देवाक सदांच वयलो इस्थान दिलें. देवाचें तें देवाक मान दिलो. देवाचें इस्थान देवाक पयलें दिलें आनी देवूच ताच्या गोपांत आयलो. जेजू ताच्या गोपांत खेळटा. जितले आमी देवाक वयर दवरता तितलो देव आमचेसीन सकयल येता. हें सांतांतून आमकां सांगता. देवाक सगल्या देण्या खातीर ताणें दिनवासलो. असलेंच आमचें जिवीत जावूंक, देवाचें तें देवाक दिवूंक आमी शिकूंक, देवाक पयलें स्थान पयलो मान दिवन ह्या संवसारांत ताचेच भाशेन जियोंक आनी एका दिसा ह्याच देवाचो सांगात, ताच्या पुताचो सांगात सासणाक बगूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. Aku sosar, tu sosai ba, amci kaza, tu kazai, krushil bombu, bidang luka, amci kaza, Moga gaudeta, Chicaza, Ubarda, Lucia moga gaudeta. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सगळे स्पोर मानून घेऊ. काकलूच चारा बापा तुजेर पातयेवन तुका बेटवणी करच्याक ही वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या मागण्यांत तुजी वडवीक बिलकुल चडना. तरी असले मागणे करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्गांनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवा. स्वर्गी तुका जय जय. स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. स्वर्गी तुका जय जय. स्वर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वेसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gut porgotuya. Jezu melo, Jezu ci wącala. Jezu nowian jedolo. Jezu melo, Jezu ci wącala. Jezu
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची खरीत भाशेन हे मिसाची भेट आपल्या घरांत रावून पळयतल्या भाग्यवंत आंतोनीच्या भक्तिकांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना देवाचें तें देवाक दियात सेजार पातशायाचें तें सेजार पाद देवाक जाय आमी ताचो उगडास केल्लो देवाक जाय आमी ताका दोनी म्हूण मानून घेतलेलो ताचें दोनीपण आमच्या जिवितांत ओळखलें आमचोय वेळ देवाक दिवं हेंच करूं ह्या मिसांत मागण्यांतल्यान आमकां दर एकल्याक आदार मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी देवाचें तें देवाक दिवंक देवाचोच पूत आमकां शिकयता आपल्या जिवितांत देवाचें तें देवाक बरे भाशेन बापाक आपल्या दिलें आपलो वेळ आपलें सगळें मिसांव जबाबदारी बरे भाशेन पडली असलेंच आमचें जिवीत जावंका पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक
आनी अशें स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन देवाचो मान आनी स्थान पयलें दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. मागणें भाग्यवंत आंतोनीक म्हज्या बराबर म्हणचें. ए भाग्यवंता सांत आंतोन भक्तां मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भक्ताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूं तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकून उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली नात. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायरावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो आसलें. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक ह्या वेळार सांगुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत आंतोन तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलले सर्वेश्वर तेडाय सावस्त्र्यां मदें तूं सुदो आनी सोयीचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
Saudadori Soria Santa Portugal Soto Onod Vortota Ama Papia Pasot Magabogata Atani Marnacha Vogata Ama Papia Pasot Magabogata